वो इन्सिडंट आमी पळयलो की सगळ्यांक पयलीं फेसबुकाच्या माध्यमांतल्यान आमी तो एक न्यूज चॅनलान हायलायट करतना पळयलो की एक व्हिडिओ आयिल्लो, एक भुरगो गार्बेज डंप करतालो फ्रॉम म्हापसा ओनली दॅट बॉय वॉज. आनी तो गार्बेज डंप करतना आमी पळयता की गोंयान आयज काल सगळ्यांच्या हातीन मोबायल आसा म्हटल्यार प्रत्येक जाण अशें समज कितें तर दिसलें जाल्यार तें हायलायट करता. तो मागीर तो गार्बेज उडयतना तो भुरगो आसूं, हाज्याय पयलीं म्हाका दिसता गार्बेज उडयतना कितलेशे जाणां लोकांचे ते मागीर रेस्टॉरंटांतल्यान उडयतना किंवा लोकल लोक अशे व्हिडिओ आयिल्ले आसा. त्या भायर आमी गोंयकार म्हणून जेन्ना काही भायले ट्युरिस्ट सुद्दां अशे रस्त्यार कितें आगळे वेगळे करतना आमकां दिश्टी पडले जाल्यार तो सुद्दां व्हिडिओ आमी काडटा आनी सोशल मिडियाचेर शेअर करता. म्हणजे भायलो ट्युरिस्ट पळय, रेंट ए कार गाडयो पळय, अशें आमी हें चालू आसता. व्हिडिओ काडप, सोशल मिडियाचेर पोस्ट करप आनी एकादें कोणी जर वायट इलिगल कितें तरी कृत्य करता जाल्यार तें जनते मुखार हाडप ह्या सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान घडटा. पण ते गोश्टी कितें आसता की कोणे तरी खंय तरी पावल वेगळें घेवचें आनी इतलें एक्स्ट्रीम लेवलाचेर वयचें अशें तेजें इंटेंशन कोणाचें आसना. ह्या फाटलें इंटेंशन लोकां भितर बरें सिवीक सेन्स आसचें, लोकांनी अश्यो गोश्टी करच्यो न्ही. आनी म्हाका दिसता अशे लोक व्हिडिओ काडटा बीन म्हणून खुबशे तरेन म्हाका दिसता अशें इलिगल कामां जायनात जी समाजा खातीर एक वायट असतात. खूब कडेन आमी पळयतात की फाटल्या दिसांनी काही व्हिडिओ भायर सरलो की कोण तरी तायट जावन एक महिला रस्त्यार गाडी मोकल्या आनी रस्त्यार दांगड धिंगा घालताली. तेजे पयलीं काही कोणा सिलिंडरवाल्या भितर अशे हे व्हिडिओ येत आसता. आतां मुद्दो असो आसा की असो व्हिडिओ कोणाचो तरी घातलो म्हणून एखाद्या मनशान तितूंतल्यान फाटल्यान आपल्याक कितें तरी लज जाली किंवा आपल्याचें नांव बदनाम जालें अशें म्हणून जीव दिवप जो जें स्टेप त्या भुरग्यान घेतलां तें म्हाका दिसता लोक आयज ते दोनूय गोश्टी मिक्स करता अशें दिसता म्हाका. एखाद्या मनशान आपलो जीव सोंपयलो हें कोणाचेंच ते म्हाका दिसता ते व्हिडिओ काडपी मनशाचें मनान आसचें ना किंवा पुलिसांनी कंप्लेंट केल्या तेंचेय मनान आसचें ना. पुलिसालें काम आसा जेन्ना एखादी गोश्ट तेंच्या नजरेक हाडली जाल्यार ती समज कायद्याच्या चौकटीन ना आनी कितें तेजेर समज गुन्हो करपा सारकी जर ती गोश्ट आसा जाल्यार प्रायमा फेशिया तेंच्यांनी एक्शन घेवप हें काम तेंचें. आनी तेजेर कितें तरी एक्शन जर घेतल्या जाल्यार त्या कायद्याच्या चौकटीन जे ताका रुल्स लागतात हितूनूच गोश्ट घडटा. पण ह्या आमच्या तरणाट्या भुरग्यान तो व्हिडिओ काडलो म्हणून जो आपलो जीव सोंपयलो तेजेर आतां म्हाका दिसता खूब भाचाभाच चल्ल्या. कोण उलयता की हें अशें केलें ताका ते व्हिडिओ काडपी मनशाक धरा, कोण म्हणटा ते पुलिसांनी अशें केलां त्या पुलिसांच्या फाटल्यान ते लोक लागल्यात. म्हाका दिसना की ह्या गोश्टीची सगळ्या गोश्टीची गरज आहा कशी. ते जर भुरग्यान आपलो जीव जर सोंपयला जाल्यार ताका तो कारणीभूत आहा. आयज आमी पळयता की व्हडले व्हडले क्रिमिनल लोक जे आहा, वेगवेगळ्या गुन्ह्यान शामील आशिल्ले लोक आहा, ते म्हाका दिसता असलें सगळें करून जेलीन वचून भायर सरून सगळें वेवस्थीत पचोवन जगतात. आनी तुवें केल्लो म्हाका दिसता गुन्हो असो व्हडलो कांय नासलो ज्या खातीर तुका एक्स्ट्रीम लेवलाचेर हें स्टेप घेवचें पडलें. पण आयज ह्या गोश्टीचें सगळें जें राजकारण चल्लां, ज्या पद्दतीन कोण तरी लोक तेजे घरा कडेन वचून पुलिसांक अशें करा तशें करा हें सांगता, तें निव्वळ एक राजकारण थंय घडटना दिश्टी पडटा. कोण तरी पॉलिटिकल मायलेज घेवपा खातीर ही जी गोश्ट घडल्या ती यूज करतलो आनी बेश्टी लोकांची दिशाभूल करपाचो प्रयत्न करतलो. हें अशें जावचें न्ही, कारण दोनूय गोश्ट्यो वेगवेगळ्या. आमी पळयता हेजे पयलीं व्हिडिओ काडप, सोशल मिडियाचेर घालप किंवा न्यूजार धाडप आनी त्या गोश्टीचो एक जागृतता निर्माण करप हें हेज्याय पयलीं चल्लां आनी सगळ्यांनी केलां. जेन्ना हो व्हिडिओ आयिल्लो तेन्ना सकयल तेजेर कमेंट मारताले ते लोक आमी पळयल्या की बरें केलें, अशें भुरग्यांक बुद्द शिकोवंक जाय, हे सगळे भुरगे मस्ती करतात, हें करतात तें करतात. काही दिसा पयलीं कोणे तरी गाडी मोकलेली हांगा दोना पावला, सेम अशेंच घडलेलें. त्याच भुरग्यान वचून समज जीव दिल्लो जाल्यार सारकें जाताशिल्लें, जायनाशिल्लें न्ही. सो आमी पळोवया की जे पुलिसांक आमी बेश्टे ब्लेम करचें न्ही, हेजेर जी चवकशी जावपाची आहा ती जातली. पण एका तरेन एका टोकाची भुमिका कोणें घेवची न्ही, कारण कोणाचें इंटेन्शनली कांय ना. जर त्या भुरग्यान जीव सोंपयला जाल्यार ती तेणें व्हडली मिस्टेक केल्या. देवान आमकां बरो हो ध्येय दिला आनी त्या ध्येयाची प्रोटेक्शन करप किंवा असो तरेन जीव सोंपप हें आमकां सोबना. म्हाका दिसता खरें कावन्सिलींग आपली देवळां, आपले चर्च, मशिदींतल्यान सगळ्या आमच्या भुरग्यांची जावपाक जाय. कारण फॅमिली सिस्टम डिस्ट्रॉय जाल्ली आसा सद्या. प्रत्येक जाणा पयलीं घरान आवय बापायक टायम ना जाल्यार जाणटेलीं आपले चुलते हे घरान एकमेकाक सांगताले, पण आयज तशी गोश्टी दिसना. भुरग्यांचेर म्हाका दिसता स्ट्रेस भुरग्यांक सांबाळपाचें कांयच येना आनी एक्स्ट्रीम लेवलाचेर जे डिसिजन घेवप जाता हें म्हाका दिसता भुरग्यांची खंय तरी आमी सोशली ह्या गोश्टीक प्रिपेर जावंक जाय.
भुरग्यांचें कावन्सिलींग हें वेरी इम्पॉर्टंट आहा. थँक्यू.